Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. बाब गिरीश चोडणकर ही जण कन्फ्यूज स्टेट ऑफ माइंड म्हणतात तशें की जो काँग्रेसाक अपोज करता तांकां ते लेबल करता बी टीम ऑफ बीजेपी म्हणून. ही कांट कीप हिज पार्टी फ्लॉक युनायटेड टुगेदर and he is thinking about uniting the opposition. He is not competent enough to keep his party people together. आणि ती जायना म्हणटा तो आप इज बी टीम ऑफ बीजेपी. आता मेलावलीचे लोक पेटल्या पोरया ही कॉन्स्टिट्यूशन बाजूकूच लागता. थंयचो इलेक्टेड MLA आसा बाब राणे ताजो कांयच आवाज दिसना. काँग्रेस म्हणटा प्रोजेक्ट नाका लोकांचे आयका. इज अ पार्ट ऑफ बी टीम ऑफ बीजेपी. अंडर गिरीश बाब्स लिडरशिप 10 जाण काँग्रेसचे MLA आसले ते लॉक स्टॉक बॅरल म्हणटात तशे अक्वायर केले गेले बीजेपीन. गिरीश बाब जे युनिटी उलयता ऑपोजिशन जेन्ना खंय आशिल्लो दे आर बोथ सायड्स ऑफ द सेम कॉइन. तांचो सिनियर लिडर बाब दिगंबर कामला स्टेटमेंट केलो की काँग्रेस इज विलिंग टू मेक एन अलायन्स विथ गोवा फॉरवर्ड. सो तांचेच भितर कितले कॉन्ट्राडिक्शन आसा हाजेर दिसून येता.